by Belisa D'Souza, Our Lady of Mount Carmel High School. देव बरो दीस दिव तुमकां सगल्यांक. म्हजें नांव बेलिसा डिसोजा. हांव आवर लेडी ऑफ माउंट कार्मेल स्कुलांत शिकता. हांव णवे यत्तेंत आसा. म्हज्या कवितेचें नांव भुरगीं आमी. ही कविता आमची टिचर अपर्णा गारुडी हिणें बरयल्या. भुरगीं आमी रेंदेराची मळबा वांगडा आमचें नातें. आडसाराची उतरां आमची कातलेवारी काळीज आमचें. रडू नाका हांसा खोशी दीस खोशेचे येतले. बायच्या मळबा फात्या पारा गितां आमी गायतले. भुरगीं आमी कारव्याची दर्या वांगडा आमचें नातें. लारावरी उतरां आमची दर्या येदे काळीज आमचें. रडू नाका हांसा खोशी दीस खोशेचे येतले. बायच्या मळबा फात्या पारा गितां आमी गायतले. भुरगीं आमी शेतकाराची शेतां वांगडा आमचें नातें. भातावरी उतरां आमची शितावरी काळीज आमचें. रडू नाका हांसा खोशी दीस खोशेचे येतले. बायच्या मळबा फात्या पारा गितां आमी गायतले. भुरगीं आमी गोंयकाराची गोंया वांगडा आमचें नातें. मोवावरी उतरां आमची काळीज मागाळ गोंयकाराचें. रडू नाका हांसा खोशी दीस खोशेचे येतले. बायच्या मळबा फात्या पारा गितां आमी गायतले. बायच्या मळबा फात्या पारा गितां आमी गायतले. गितां आमी गायतले. गितां आमी गायतले. देव बरें करूं.